क्रिस्तांव मुसलमान सोगोट थंयसर येता भावार्थान मागलेली वस्ती सगळ्यांक आमकां मेवता बांबोले ते सुवातेर जायते आक्सिडेंट घडटाले तशेंच जायते वायट घडोवन लोक भियोन दीस काडटाले देखून गांवचे मनीस ट्युरिस्ट पालोवंक फुडें सरले ट्युरिस्ट आनी मानतकूच वायट गांवच तेंपोन जाले बांबोलेचो ट्युरिस्ट मिलाग्रीचो ट्युरिस्ट मारगांव पणजे वेताळा तो ट्युरिस्ट आमकां दिसता हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सोगोट थंयसर येता भावार्थान मागलेली वस्ती सगळ्यांक आमकां मेवता बांबोलेचो ट्युरिस्ट मिलाग्रीचो ट्युरिस्ट मारगांव पणजे वेताळा तो ट्युरिस्ट आमकां दिसता हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सोगोट थंयसर येता भावार्थान मागलेली वस्ती सगळ्यांक आमकां मेवता बांबोले ते सुवातेर जायते आक्सिडेंट घडटाले तशेंच जायते वायट घडोवन लोक भियोन दीस काडटाले देखून गांवचे मनीस ट्युरिस्ट पालोवंक फुडें सरले ट्युरिस्ट आनी मानतकूच वायट गांवच तेंपोन जाले बांबोलेचो ट्युरिस्ट मिलाग्रीचो ट्युरिस्ट फुलांचो खुरीस आमकां गोंयकारांक किरीत अपुरबायेचो आनी मोगाचो कितली वर्सां जालीं कितलो लोक भावार्थान ह्या खुर्साशी येता आनी जायत्या लोकांक ह्या खुर्साचो मोग कित्याक मोग बेस्तोच न्हय तो पूण तांकां मागलेलें जें मेळटा गरजेक पावता देव न्हू ह्या खुर्सा उदेशी ताका लागून म्हाका दिसता जायत्या लोकांक ह्या खुर्साचो मोग न्हय फकत आमच्या क्रिस्तांव लोकांक पूण सगळ्या धर्माच्या लोकांक हो खुरीस एकठांय करता तें दाखयता मनीसकुळाचो एकवट धर्म आमकां एकठांय हाडूंक जाय धर्म आमकां दोशी करूंक पावना आनी हेच आमच्या क्रिस्तांव धर्माचो एक संदेश जेजून खुर्सार म्हणून सगळ्यांक एकठांय केला ताका लागून आयज परबे दिसा आमी खुशाल जावंक जाय देवान आमकां खुरीस फाव केला जेजूचो खुरीस भावार्थाची खुणां मोगाची खुणां देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग हेच आमच्या सगळ्या गोंयकारांक आमी आवडयता आनी जायतो देवाचो आशिर्वाद हाचेर मागता राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थेन जो अहवाल दिल्लो आसा तो अहवाल केवळ गोंयच्या न्हय तर पुराय देशाच्या आनी जगातल्या लोकांचो दिशाभूल करपी आसा आनी ही एक प्रतिष्ठीत संस्था जी आसा त्या संस्थेच्या शास्त्रज्ञांनी जे अनिल कुमार आसा शंकर आसा आनी सुप्रीत हे जे 3 शास्त्रज्ञ आसा तेंच्यांनी संशोधन करून म्हटलेलें आसा की ह्या एकंदर कळसा भांडुरा प्रकल्पाचो गोंयच्या पर्यावरणाचेर गोंयच्या परिसंस्थेचेर आनी एकंदर लोकजिणेचेर व्हडलोसो परिणाम जावचो ना हे तेंचे जे निष्कर्श आसा हे वस्तुस्थितीचो विपर्यास करपी आसा कारण जेन्ना एखादो मनीस ह्या म्हादयच्या खोऱ्याक भेट न दिता उलयता तेन्ना समजपाक जाय की ह्या रिपोर्टा भितर कितें तरी काळे बेरे आसा कारण एक संस्था जी आसा जी प्रतिष्ठीत संस्था आसा देशांत तिका नामना आसा भारत सरकार तिचेर कोट्यावधी रुपया खर्च करता त्या संस्थेचे हे 3 शास्त्रज्ञ जे आसा तांकां कोणी सांगलाले हो रिपोर्ट करपाक ना गोवा ना महाराष्ट्र आनी ना कर्नाटक ह्या 3 सरकारांनी ह्या संस्थेक विनंती करूंक ना की बाबा ह्या गजालीचेर जो ट्रायब्युनलान 2018 अहवाल दिला 14 ऑगस्टाक तेचेर तुम्ही कितें तरी बरेयात म्हणून पूण अशें नासतना ह्या शास्त्रज्ञांनी जो कितें अहवाल केल्लो आसा तो एकंदर लोकांची दिशाभूल करपी आसा आनी एकंदर हो रिपोर्ट वापरून म्हाका दिसता की कर्नाटकाक फायदो करपाचें अशें तेंच्या मनान आसा कारण हो जो रिपोर्ट जो आसा तो जर कर्नाटकान लायलो आनी
पिटिशन फायल केले जाल्यार तेचे निश्चितपणान गोंयचेर जी सध्या हो विशय सर्वोच्च न्यायालया भितर आनी लवादा कडेन चालू आसा तेचेर दुश्परिणाम जावंक शकता. एकंदर गोंय सरकारान ह्या अहवालाचेर आपली भूमिका स्पश्ट करपाक जाय. गोंय सरकारान म्हणजे आमच्या मुखेलमंत्र्यांनी हो रिपोर्ट जो आसा तो वाचपाक जाय आनी तो वाचल्या उपरांत तांकां कळटलें की एखादी संस्था जी आसा त्या संस्थेचे शास्त्रज्ञ जे आसा जेन्ना म्हादयच्या खोऱ्यान 188 TMC फीट उदक आसा असो दावो जो आसा तो ट्रायब्युनल करता आनी ट्रायब्युनलान ह्या संदर्भात आपलो अभ्यास केलेलो आसा. अशें आसतना जे NIOचे सायंटिस्ट आसा तेंच्यांनी खंयच्या बेजिसाचेर 191 TMC फीट उदक आसा अशें सांगलेलें आसा. म्हणजे 3 TMC granted by the Pope. It is a symbol of their office and their jurisdiction. The Pope himself will receive the pallium today from, I believe, is Cardinal Dominique Mamberti, who actually announced that he was the Pope a couple of days ago, Habemus Papam. But for the Pope, the pallium itself is a symbol. Cardinal Luis Tagle, as a member of that order, that will present him with the ring. Yes, so that's the ring as you described it, Matthew, and Monsignor Landry. It is beautiful, wonderful to see, but of course it's a symbolism that's even more. Holy Father, Pope Leo sings in Latin in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Et Spiritus Sancti. Pax vobis. Peace be with you, and we sing, and with your spirit. And now we will get ready for the renewal of our baptismal promises. He says, brothers and sisters, on this day made by the Lord, we renew the memory of our baptism through the sign of this water that will be sprinkled on us. May He help us by His grace to remain faithful to the Spirit we have received. And now everybody prays in silence for God's blessing upon the water. Domini Deus omnipotens. Praise in Latin. Lord our God, in your mercy, be present to the prayers of your people. And for us who recall the wondrous work of our creation and still the greater work of our redemption, graciously bless this water. For you created water to make the fields fruitful and refresh and cleanse our bodies. You also made water the instrument of your mercy. For through water you freed your people from slavery and quenched their thirst in the desert. Through water the prophets proclaimed the new covenant you were to enter upon with the human race. And last of all, through water, which Christ made holy in the Jordan, you have renewed our corrupted nature in the bath of rebirth. Therefore, may this water be for us a memorial of the baptism we have received, and grant that we may share in the gladness of our brothers and sisters who at Easter have received their baptism. Through Christ our Lord. Amen. And then with the blessed water, He will start to sprinkle those praying this Mass as a reminder of the most important day in our Christian life, the day of our baptism. गोंय सोंपोवपाचें शर्यन जी आसा ह्या बीजेपी सरकारान रचलेलें आसा आनी हे प्रत्येक कडेन आमकां दिसून येता. आमी जेन्ना पळयता की आमचो कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायती अंतर्गत कितलेशे मोठे प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट हांगा येता आनी तेजो विरोध हो आमी प्रत्येक वेळा केल्लो आसा. आनी आतां रिसंटली तुमकां खबर आसतलें की ग्रँड हायताची रिटेनिंग वॉल जी आसा ती आमी स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडून तेजें काम जें आसा तें बंद उडयलें. तशेंच वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट्स अँड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड ह्या कंपनीच्या अंतर्गत एक मोठो प्रोजेक्ट जो मोर दॅन 30,000 स्क्वेअर मिटर बिल्डअप एरियाच्या अंडर बांदतालो
तेका विथआउट एनवायरमेंट क्लियरन्स नासतना हो प्रोजेक्ट जो आसा तेका ग्रांट केलो पीसीपी डिपार्टमेंटान विलेज पंचायतीन कुर्का बांबोली विलेज पंचायतीन बाकीचे सगळे डिपार्टमेंटान हाका परमिशन ग्रांट केली आणि हे जे काम आसा हे चालू जाले. जेन्ना आमी इन्स्पेक्शन केले आमी सायट विजीट केली तेन्ना आमकां कळोन येयलें की हांगा मोठो घोव आसा आणि हे करप्ट सरकार जो बीजेपी सरकार आसा यांच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर हे दोळ्या मुखारच्यान हे चालू आसा. आमकां तेन्ना प्रोटेस्ट करचो पडलो. आमकां डिपार्टमेंटांनी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान वचून आमी हेजेर स्टॉप वर्क ऑर्डर मागली, पण ती आमकां त्या टायमार मेळोंक ना. मागीर आमी कंप्लेन घातली आणि कंप्लेन घालून डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टराक सांगलें की हे जे आसा हे पूर्णपणां रॉंग आसा आनी हेका सारकी परमिशन ना म्हणून. तेन्ना जो एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा हेंच्यांनी एका स्टॉप वर्क ऑर्डर इश्यू केली आणि अंडर सेक्शन 15 तेंच्यांनी सांगलें एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 हेच्या अंतर्गत तेंच्यांनी सांगलें की हे कन्स्ट्रक्शन जे आसा ते बंद करपाक जाय. समज चालू केले जाल्यार हेका अरेस्ट करपाक शकता म्हणून. तेजे नंतर आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान प्रोटेस्ट केलो. टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर बसले. 4 दीस आमी भायर बसले आणि दीस रात आमी एकटे रावले आणि आमकां टीसीपी डिपार्टमेंटा कडल्यान स्टॉप वर्क ऑर्डर येयली आणि तेंच्यांनी क्लियर कट सांगलें की हे जे आसा हे वायलेशन म्हणून जे विथआउट टेकिंग प्रॉपर परमिशन तुमी हे काम जे आसा तेजी सुरवात केल्ली आसा म्हणून. आणि आयज आमकां दिसून येता की हे काम जे आसा हे पूर्णपणां चालू आसा. हांगा कंटिन्युअसली तेंचे कन्स्ट्रक्शन वर्क जे आसा ते चालू आसा आणि तशेंच जेन्ना आमी पळयलें हे कन्स्ट्रक्शन वर्क चालू आसा तेन्ना आमी आमच्या तिसवाडीचो मामलेदार जो आसा तेका कळयलें, डेप्युटी कलेक्टराक कळयलें आणि तांकां सांगलें पुलिसांक सांग आनी हांकां अरेस्ट कर, तांकां FIR लॉन्च कर. आयज अशें दिसून येता की सरकार जो आसा हे दिल्लीकारांक पूर्णपणां सपोर्ट करता, गोंयकारांक सपोर्ट करपाचें आनी भायल्यांक सपोर्ट करता. आणि ही जी कन्स्ट्रक्शनाची कामां मोठी मोठी कामां आसा ही नेटान कामां चल्लेली आसा. आमकां एवरी टायम आवाज उठोवचो पडटा, आमकां कंप्लेन घालची पडटा, लोकल लोकांक कंप्लेन घालची पडटा. आयज उदकाची समस्या गोंयभरान आसा, आमच्या गांवांनी आसा आणि अशीच समज इश्यू जालो जाल्यार सरकार गोंयकारांक कायदो दवरपाक ना, गोंयकारांक सोंपयतलो. जेन्ना कायदो आसा हो कायदो प्रत्येक जावं तो बारीक आसूं जावं तो व्हडलो म्हणटा तेचे 2 जाण लेबर कोण एक्टिवा घेवन आसलो पळय तो इंजर्ड जाला म्हणून सांगता. पयली गजाल म्हणटा ती म्हाका एक कळना की हो जो बिजी रोड आसा आनी हांगाची सेफ्टी कितें आहा. वयरसून कितें आतां हे पडला ते वयरसून कितें पडपाक शकता, पूण ताची सेफ्टी कितें. हेजे पयलीं सुद्दां एक रोड जो आहा पळय तो पर्वरीसून सकल वोच ब्रिज कन्स्ट्रक्शन करता तेन्ना पर्वरीच्यान जो रोड आहा पळय तो सकल पडून डायरेक्ट आरशाच्या भितर गेल्लो गाडयेच्या. सो आतां हांगासर पळय एकदम पळय ब्रिज स्ट्रक्चर आनी हो सकल जेन्ना पडटा तेन्ना कोणाचें लायफ कंप्लिटली वचपाक शकता न्ही. आज 4 इंजर्ड जाल्ले आसात. म्हणजे सरकाराचे हाजेर नजर आसा काय ना. आतां कंपनी जी आहा RRSM म्हणून कंपनी दिल्ली आसात. आतां म्हाका सरकाराक विचारपाक जाय की हांची सेफ्टी कोण पळयता. वेदर द सेफ्टी हॅज बीन मॉनिटर्ड. मागीर जाल्या उपरांत मेल्या उपरांत मागीर कम्पेन्सेशन दिवपाक लागून आनी अनाउन्समेंट करपाक लागून वचून काय अर्थ ना. हांगासर म्हाका दिसता हो जो रोड आहा पळय तो बिजिएस्ट रोड आसा आनी हो स्ट्रक्चर जर खंयच्या हेजेर पडत ना कोणाचेर पडत जाल्यार आतां वयतले थंयसर. आनी हो सकल पडलो देवाच्या कृपेन कोणाचें आजून पर्यंत कोणाचो मरण जावंक ना, पूण 4 जाण खंय थंयसर इंजर्ड जाल्लो आसा आनी GMCन घेवन येयल्ले आहा, तांचे लेबरूय आसा म्हणटात. सो म्हाका दिसता की असले ह्या गोष्टी स्पेशली ड्युरिंग द टायम ऑफ कन्स्ट्रक्शन ऑफ द ब्रिज सिरियसली आनी सेफ्टी मेजर घेवपाक जाय. ते घेयना आनी सरकाराक एकूच सांगूंक सोदता सगळें केल्या उपरांत जाल्या उपरांत चीफ मिनिस्टर सांगता सगळें जाल्या उपरांत मागीर तुमी ब्लॅकलिस्ट करून भोंवता कॉन्ट्रॅक्टरांक. सद्या प्रेझेंटली हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय कित्याक लागून जालें तें आनी हेच्या नंतर जावचो ना म्हणून कितें प्रोविजन घेता तें सांगपाक जाय न्ही. हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. हे रिस्पॉन्सिबल कोणाचो रिस्पॉन्सिबिलिटी. कन्स्ट्रक्शन करता तेन्ना सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आहे. मुद्दम पळय इट इज गोईंग क्लोजर टू दीस. आतां तुमकां जर समज एका सायडीन तुमकां करपाक जाय न्हू सायडीच्या रोडाच्यान सायडीचे लेन सायडीक करपाक जाय आशिल्ली. वन एटलिस्ट एक लेन सोडपाक जाय. इट इज कमिंग अंडर द ब्रिज मुद्दम पळय तुमचो मोदयांच्यान येता म्हणल्यार तो ब्रिजाच्या वयलो जो कन्स्ट्रक्शन आहा पळय तो सारको सकल येता. सो दिस इज नॉट अ वे. आनी म्हाका दिसता सरकारान हाजेर कंप्लिटली फोकस करपाक जाय. मेल्या उपरांत धांवन येनाका हांगासर इमिजिएटली हांगासर एक्शन घेवपाक जाय आनी कॉन्ट्रॅक्टराक आपोवन हेच्या बद्दल स्टेटमेंट दिवपाक जाय. आयज ही जी मिटींग आमी आपयल्या हे सगळे ऑल गोवा बस ऑपरेटर सगळे बसवाले तेन्ना ही सरकारान जी स्कीम इंट्रोड्यूस केल्या आमची जवळ जवळ 2 वर्सांची आमची सरकारा कडेन एक मागणी आसली. आमचे फ्युएल सबसिडी जी आमची स्कीम नोटिफाय जाल्ली 2014 आनी तेच पयशे 2 वर्साचे आजून आमकां मेळोंक ना. तेन्ना
हितून एक मुद्दो आसा की सरकार जी आता दुसरी स्कीम पळय काडटा ते स्किमीन जर जॉईन जातले आमी जाल्यार आमच्यो सगळ्यो गाडयो बंद आसा, थोड्यो चलता थोड्यो चलना. सरकारा कडेन आमी मागणी एकूच केल्या की हे जे पळय आमचे 2 वर्सांची पेंडिंग कितें आसा ते आमच्या हातीन पयले दिवचे. कित्याक तर त्यो गाडयो आमी ज्यो बंद आसा त्यो रस्त्यार हाडटा, त्यो रस्त्यार हाडल्या उपरांत आमी तुमचे कडेन हे स्किमी बद्दल बोलणी करता. कित्याक त्यो गाडयोच जर रस्त्यार येवच्यो ना जाल्यार आमी तुमचे स्किमीन जॉईन जातले कशे, हो मेन मुद्दो. ज्यो गाडयो धड्यार आसा जेचे टॅक्स भरपाचे आहा, कोणाक फायन आसा, कोणाक बँकेचे इन्स्टॉलमेंट भरपाचे आहा, इन्शुरन्स भरपाचो आहा, 80,000 इन्शुरन्स, हो जर आमी आतां भरून त्यो गाडयो तुमकां दितले कशे. स्कीम तुमी बरी हाडल्या ना हाडल्या ती अजून आमकां कांय खबर ना. ती स्किमीक आमी बसून उलोवचे केन्ना ह्यो गाडयो रस्त्यार येयल्यो, आमचे सबसिडीचे पयशे